जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सर्वांकी ह्या देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां स्वागत करता. तुमी सकड वेळ करन बऱ्या आसक्तेन बसून देवाक जाणा जावंक बसा. आमी पवित्र पुस्तका मुखांत्र आत्मीक सतां जाणा जायचे. नीज जावन आमी सत जाणा जाताना मात्र नीज आमकां स्वातंत्र्य सोडवून आमकां अनुभव करूंक साध्य जाता. जेजू क्रिस्ता थंय आमकां मेळिल्ली सोडवण ह्या संवसारांत कोणाय तावन आनी खंयच्याय वस्तू तावनी आमकां मेळना. जेजू क्रिस्ता मुखांत्र कोणे सकड ही सोडवण ते डेलिव्हरन्स सोडवण स्वातंत्र्य जोडलांगी ती जेजू क्रिस्ता खातीर जियोंक मात्र न्ही मोरूंक समेत तयार जातात. पूण आयच्या दिसा आयच्या ह्या घडये वा ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ता खातीर क्रिस्तांवां जियोंकूच तांकां कश्ट जाता. पूण मोरचें पयशिल्ली संगत जावन आसा. कारण कितें? कित्याक म्हळ्यार आमकां ती सोडवण आनीकी मेळूना, तें स्वातंत्र्य आमकां मेळूंक ना. जेजू क्रिस्ताचीं उतरां सत जावन आसात. जोहांचो एवांजल चॅप्टर 8:36 जोहांचो एवांजल आमी काडया. जोहांचो एवांजल चॅप्टर 8:36 बरोवन काण घेया. नोटबूक पेन काण घेवन ते बरोवन काण घेया आनी ते नियाळ करा. हांगासर बरयलां जोहांचो एवांजल चॅप्टर 8:36 सांगता, देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. हो पूत जेजू क्रिस्त देवाचो पूत जेजू क्रिस्त एकल्या मनशाक स्वातंत्र्य दीत जाल्यार सुटका दीत जाल्यार तो नीज जावन खरी सुटका ताका मेळटली, नीज सुटका ताका मेळटली. तर जेजू क्रिस्ताची सुटका कोणें जोडिना जाल्यार कितें जाता? तो खंय आसता? तर तो खंयच्यागी बंदेंत तो आसता. आयच्या दिसा जायतीं क्रिस्तांवां आत्मीक रितीच्या त्या कुड्डेपणांत आत्मीक रितीच्या अज्ञानांत बांदून आसात, बंदेंत आसात. स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस त्या बंदेंत तीं आसात, आत्मीक कुड्डेपणांत आसात, स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेसांत आसात. स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस आत्मीक रितीचें कुड्डेपण म्हणल्यार त्या बंदेंत जायतीं क्रिस्तांवां आसात. आत्मीक रितीन मनशाक कुड्डेपण करचें कोणें? तांचें थंय कुड्डेपण कशें आयलां? हू मेड यू स्पिरिच्युअली ब्लायंड? आमकां आत्मीक रितीन कुड्डेपण केल्लें कोणें? कुड्डेपण जाल्लें कशें? कोणें? आमची सेल्फ नॉलेज. वा बायबल प्रकार आमी पळोवचें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत आमी पळोवचें जाल्यार मनशाक आत्मीक रितीन कुड्डेपण केल्लें संवसारांत आसचें लिगलिजम, धार्मिकता, धर्म, जात. संवसारांत आशिल्ल्या सर्व धर्मांत धर्म, जात, डिनॉमिनेशन हें सकट सांगता हांव न्ही गी. हर एकाकी ताचेंच एक सिद्धांत आसा, बोधन आसा, उपदेश आसा, मागणी आसात, आराधनाची रिती आसात. हर एका त्या एका धर्मांत तांचें एक नियम आसा, लॉ आसा गी. ओपातात की तुमी? आसा. मनीस तें पाळन जियेता. त्या एका लिगलिजम म्हळ्यार धार्मिकता थावन जायत्या नियमां थावन वळख जाल्ल्या त्या धार्मिकतेंत मनशाक थंय बंदेंत घालून दवरता.
स्पिरिच्युअली ब्लायंड ताका करता, आत्मीक रितीच्या कुड्डेपणांत मनशाक दवरता. जेजू विशांत बोधन करतात क्रिस्तांव पंगडांत, सस्नीक जिविता विशांत बोधन करतात. सस्नीक जिवीत केदाळय तुमकां जावना. होली स्पिरिटा विशांत बोधन करतात. होली स्पिरिटाचे प्रेझेन्स तुका केदाळे अनुभव जावना. ताचें तें एकवट ना. एग्जाम्पल कोण म्हळ्यार आमीच जावन आसा. दुसरें कोणाचें नाका आमकां एग्जाम्पल. जेजू क्रिस्ता विशांत बोधन तुमी आयकतात गी, जायतीं बोधनां तुमी आयकल्यात गी, मागणी तुमी करनच आसात गी, पवित्रात्म्याचें तीं कांतारां तुमी गावन आसात गी, सस्नीक जिविता विशांत बोधन तुमी आयकून आसात गी, खंयचें तातूंत अनुभव करनासात. सांगा पळया, थिंक करा, चिंतून पळया. जेजू क्रिस्ताच्या काळार जेजू खंयच्या धर्मांत जल्मालो, ह्या संवसारांत खंयच्या धर्मांत जेजू जल्मालो आमकां कळीत आसा. जुदेवाच्या थंयसर त्या धर्मांत तो जेजूची थंयसर जल्मालो. जुदेवांच्या जुदा थंयसर कुळयेंत थंयसर जेजू जल्मालो. जुदाच्या कुळयेंत तो जल्मालो. पूण ह्या संवसारांत नीज जावन देव आसलो, नीज देवाचें आराधन करचें एकच एक धर्म जात पळयल्यार जुदेवांची कुळीस जावन आसली. हर एका धर्मांत तांचो तांचो देव आसा, पूण जुदेवांचे विशेशता कितें म्हळ्यार तांकां नीज देव आसलो. नीज देव तांकां आसलो, जिवंत देव तांकां आसलो. पूण तांचें लॉ आसा न्ही, तांचे नियम थंयसर तांची धार्मिकता, तांची संप्रदाय, ते सकड लिगलिझम म्हणटात ताका, नियमां म्हणटात ताका, तें तांकां थंयसर कुड्डेपणाक व्हरून गेलें. देवा विशांत बोधन आसलें, मागणी आसली, आराधन आसलें, देवाळें आसलें, सकड आसलें, पूण देवाक तांकां पळोवंक जावना. त्या देवान, त्याच देवान, जुदेवान आराधन करच्या त्याच देवान मनशा रुपान तांच्या मदें रावल्ल्या वेळार ताका पात्रावंक थंय मुखार आयले. पिसो म्हणून आपयलें. बेल्जेबूल तावन आयिल्लो म्हणून सांगलें तांणी. व्यभिचाराक जल्मालो म्हणून सांगलें. पातक्यां सांगाता सुंका वसून सुंक वसूल करच्यांचो थंयसर इश्ट म्हूण आपयलें. पोटार पण ताका आसा, पोटारी तो म्हूण सांगलें. देवाचो विरोधी म्हूण सांगलें, धर्माचो विरोधी म्हूण ताका आपयलें मात्र न्ही, ताका नीज एका निजा देवाक आसच्या त्याच धर्माच्या लोकांनी कितें केलें, अन्य लोकांक, रोमागारांक ताका ओपोवन दिलो आनी कुर्सार मारून सोडलें. कारण कितें जावन आसा म्हळ्यार ते स्पिरिच्युअली ब्लायंड जावन आसले. आत्मीक रितीचें कुड्डेपण तांचें थंय आसलें. जुदेव धर्मांत नीज देवाचें बोधन आसलें, नीज आज्ञा तांचें थंय आसली. तांकां मातृउपदेश ते आसले. देवान थंयसर सोल्लो केल्लो एकच जनांक, इस्रायल जनांक जावन आसलो. दुसऱ्या कोणायकी थंयसर कवनेंट रिलेशनशीप सोल्लो करूंक नासलो. पूण जुदेवा सांगाता ताणें इस्रायल लोकां मदें, त्या कुळये मदें तो सोल्लो केल्लो. दुसऱ्या कोणायकी ताणें थंयसर वागदान दिवंक ना, पूण हांकां ताणें दिल्लें वागदान इस्रायल लोकांक. दुसऱ्या खंयच्याय जनांगाक नातल्लें विशेशपण तांकां ताणें दिल्लें. पूण तोच देव तांच्या मुखार मनशा रुपांत येवन रावता आसतना, जेजू क्रिस्त तांच्या मदें रावतना, ह्या भुमींत रावता आसतना त्याच जेजूक मारूंक ते मुखार सरले. कोणें साधारण लोकांनी बगर आसल्या लिडर्सांनी थंयसर व्हडल्या त्या अधिकाऱ्यांनी मारूंक मुखार गेले. आमी म्हणटाव न्ही व्हडलें कावन्सील म्हणटाव न्ही, व्हडले कावन्सील आसात, बिशप कावन्सील जावं पुरो, तसलें एक कावन्सील, ओके, CBCI म्हणटात न्ही, ताच्या की स्ट्रॉंग असचें कावन्सील ज्यूइश कावन्सील जावन आसा. ताच्या की व्हडलें सेनहेद्रीन म्हणटात, सेनहेद्रीन थंयसर सभा जावन आसली, ती एक कावन्सील जावन आसली. तातूंत 70 मेंबर्स आसात.
70 मेंबर्स त्या सानेद्रीन सभेंत आसात. तातूंत दोगांक सोडून उरले पुरा जेजूक एगेन्स्ट जाले, विरोध रावले. दोग कोण ते? आरिमातायस असो जुजे आनी एकलो निकोदेमस जावन आसा. हांकां दोगांक सोडून उरले पुरा 68 मेंबर्स ज्युईश कावन्सिलांत आसले ते सकड 68 टॉप लिडर्स ऑफ ज्युईश कावन्सिलर्स ते जेजूच्या विरोध रावले. कितें केलें जेजू क्रिस्तान? कितें सूख केली जेजू क्रिस्तान? सूख कितेंच करूं ना. बगर जेजू क्रिस्त आयिल्लो बाप कोण, आमचो नीज बाप कोण म्हणून. बापा बापा म्हणून आपयतात न्ही, आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणून तुमी मागतात न्ही, बापा देवा म्हणून आपयतात न्ही. तो बाप कोण म्हणून तांकां दाखोवंक, तांकां थंयसर वळख करून दिवंक, बापाची देव कोण म्हणून वळख करून दिवंक थंयसर जेजू क्रिस्त आयलो. बापाच्या संबंधाक आमकां सगळ्यांक आपोवन हाडूंक ताचो प्राणच ताणें दिवन थंयसर बदलाक दिवन त्या संबंधाक फाटीं हाडूंक, म्हाका आनी बापाक एक करूंक जेजू क्रिस्त आयलो. तो खंयचेय धर्म पाड करूंक येवना, धर्म स्थापन करूंक जेजू क्रिस्त येवंक ना. तो धार्मीक मनीस न्हयच न्ही, तो देवाचो पूत जावन आयलो, तो रक्षक जावन ह्या संवसारांत आयलो. पूण त्या काळार आसलो ते लिगलिस्टीक लोक, नियम पालन करचे लोक, ताका मात्र पयलो जागो दिवन जिवचे लोकांचे थंयसर दोळे कुड्डे जाले. आजय मनशाक थंयसर कुड्डेपण दिवचें धर्म जावन आसा, जात जावन आसा, तेंचे आसचे धार्मीक उपदेश जावन आसात. देवाच्या विशयान हर एक धर्मान सांगतात, देवाक दाखोवन दिनात, दिवंक जावंक जायना. जेजू विशयान सांगतात, खंयचे सभेक गेल्यार जेजू विशयान सांगतात, पूण नीज देवाक दाखोवन दिनात, नीज जेजूक दाखोवन दिनात. नीज जेजूक पळयल्ली कोण आसात पळय, ती कोणी मनशाच्या फाटल्यान वचनात, बगर देवा फाटल्यान येतात. नीज पवित्र आत्म्याक घेतिल्ली कितें करतात म्हळ्यार देवा थंयसर मनशांत विंगड जावन थंयसर जियेतात, संवसारांत विंगड जावन जियेतात. कितली आमी पवित्र आत्म्याची कांतारां म्हणटात. नीज लोकांत मनशांत धर्मांत विंगड रावन थंयसर जेजूच्या एकवटान जिवन आसा गी. पवित्र आत्म्या बरी दिसता मात्र, पूण नीज पवित्र आत्मो जावन आसना. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, त्या देवा मोदें रावून जेजू क्रिस्त म्हणटा, पूत तुका सुटका दीत जाल्यार मात्र तूं नीज खरी सुटका तुका मेळटली. तूं नीज सुटका जोडलेलो जाताय, ना जाल्यार तूं बंदींत तसाय. पुतान दिवची सुटका आमकां मेळाची जाल्यार आमी कितें करीचें? एकच एक काम, पुतान दिवचें तें, ती सुटका जेजू क्रिस्ता मुखांतर मेळची ती सुटका. तें आत्मीक रितीन कुड्डेपण आमचें वेता. कशें वेता म्हळ्यार त्या बऱ्या खोबरे वरवीं, शुभ वार्ते वरवीं मात्र तें जाता. शुभ वार्ता मात्र करूंक शकता आमचें तें. शुभ वार्ता कितें करता म्हळ्यार गॉस्पल आमकां कितें करता म्हळ्यार, शुभ वार्ता आमकां कितें करता म्हळ्यार जेजूचें प्रकटण आमचें थंय हाडटा. लिगलिजम, धार्मिकता, धर्म हें कितें करता म्हळ्यार जेजूक खावर करून दवरता, जेजूक रेवोड घालून दवरता, जेजूक दांपून धरता. हांगासर जेजू आसा, हांगासर जेजू आसा म्हूण दाखयता, मात्र जेजू दाखयना, बगर कावर केलो जेजू दाखयतात आनी हांगासर जेजू आसा म्हूण दाखयतात. तुमी जेजू आसा म्हणून कश्ट काडन थंयसर वेतात. तुका आनी जेजूक कनेक्शन आसना, लागीं येवंक सोडिनात, जेजूक पळयनात, जेजू आसा. पूण गॉस्पल, शुभ वार्ता, अनवेल्स स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस and reveals Jesus to all the people. शुभ वार्ता कितें करता म्हळ्यार ती पर्दा खाले म्हणटात, ते एक वेल थंयसर आसचे ते लुगाट ते काण्ण उडयता. ते लिगलिजम म्हणलें, धार्मिकता म्हणलो ती एक पर्दे, ते अविश्वास तसलो ते एक पर्दो तो काण्ण उडयता, तो पिंजून उडयता. देखूनच शुभ वार्ता परगट करूंक जायते परमिशन जायचें पडटा. स्टोरी सांगूंक, काणी सांगूंक परमिशन नाका. काणी सांगूंक, जोक सांगूंक, धार्मीक उपदेश करूंक
ते खंयचेय परमिशन नाका जाता. पूण शुभ वार्ता म्हणून येता आसतना एकले आड येतात. पयले क्रिस्तांव येतात आड, ताचे उपरांत सरकार येता, ताचे उपरांत आनी एकलो येता, कुटुंबाची येतात आड, एकले आड येतात. काणी सांगतना कोणीय आड येना. कित्याक म्हळ्यार थंयसर सैतानाक गोत्ता, थंयसर काणी येता न्हू, थंयसर कोणी रक्षण जोडिना. एक ना एक दीस काणी आयकून आयकून खुशी जावन एक दीस कोणाक येतात म्हणून सैतानाक गोत्त आसा. केदाळा एक मनीस शुभ वार्ता आयकता तवळ खंडीत जावन कोण थंयसर चलता म्हळ्यार पवित्रोत्मो थंयसर संचलन जाता, पवित्रोत्मो चलता. खंय सकट गॉस्पल प्रीच जाता थंयसर पवित्रोत्म्याचें थंयसर चलोवणें आसता. पवित्रोत्मो कितें करता म्हळ्यार थंयसर आसचो पर्दो थंयसर भिंदून उडयता. मनशाच्या मोतींत आशिल्लो सैतानान घाल्लो तो अविश्वासाचो तो पर्दो, ते स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस म्हणलो थंयसर बंधन ते शुभ वार्ता मुखांतर देवाचो आत्मो ते काडून उडयता, तो पिंदून उडयता. तवळ कितें दिसता म्हळ्यार जेजू तुमकां दिसता. खंयचो जेजू दिसता म्हळ्यार तुज्या खातीर तुज्या बदलाक त्या कुर्सार काडलो तो जेजू क्रिस्त तुज्या काळजांत प्रकट जाता. तें तुका प्रकट जाता आसतना तूं पातकाक पाठ करताय, पातकी जिणी तूं सांडटाय. ह्यो जेजू हांवें तुजे विरोध थंयसर पातक केलां, कितलें म्हज्या खातीर तुवें असलो त्याग केलाय गी, म्हाका सोदून तूं आयलाय गी जेजू, म्हजे खातीर तूं मरूंक तूं आयलाय गी जेजू, इतलो मोग तूं करताय गी म्हजो जेजू. हें तुमकां अर्थ जाता खंयच्या मुखांतर, शुभ वार्ते मुखांतर मात्र. नाजाल्यार जेजू विशांत आमी आयकता, गायता, मागता आनी वेता, पूण काळीज तशेंच उरता. खंयचेय चेंज आसना आमच्या काळजांत, हांगासर खंयचेय व्यत्यास आसना, बदलावण आसना, कितेंच नवें घडना. हें नवें जावं हाडचें कोणें? शुभ वार्त्यान जावन आसा. गॉस्पल ब्रिंग्स न्यूनेस इंटू आवर हार्ट्स. तें एक नवें जावं आमच्या भितर शुभ वार्ता हाडटा. जेजू क्रिस्त म्हणटा ताका नवो वायन म्हणटा, नवो दाकारोस म्हणटा. नवो वायन हाडून पोरण्या सामड्याचेल्यांनी बरोवन दवरल्यार ती सामडी पुट्टात आनी थंयसर तो दाकारोस ओमतून वता. तर खंयचें तें सामडी ते पोरण्या सामडेचिलां म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्याच्या त्या सोल्ल्यांत जियोवच्या, धर्मांत जियोवच्या, ह्या धर्मान म्हाका बाचावी आसा म्हणून तांतून जियोवचें तेंच जावन आसा पोरणे. थंयसर खंयचेय धर्म आमकां राखना म्हणून हातूंत आमकां दाखोवन दिता. धार्मिकता थंयसर आमकां बाचाव करना. खंयच्याय धर्मांत हांव रक्षण ना, खंयच्याय डिनोमिनेशनांत हांव रक्षण ना, खंयच्या प्रेयर ग्रुपांत हांव रक्षण ना, खंयच्याय मनशांत हांव आमकां रक्षण ना. बगर जेजू क्रिस्तांत हांव मात्र आमकां रक्षण जावन आसा म्हणून शुभ वार्ता आमकां परगट करता. केदळा एकल्या मनशाक तें अर्थ जाता तवळ तो सुटका जोडटा, त्या सामड्याची लातावन भायर येता. त्या खंयच्याय बंधनांत आमी आसना हांव तवळ. आतां आमी जायत्या बंधनांत हांव आसा, शिरकून गेल्या. थंय जेजू क्रिस्त आसा म्हणून आमी थंय येता आनी जिवन आसा. जेजूक पळोवंक तुमकां जायना, जेजू मेळना. तेंत जावन आसा आमचे स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस, आमचे ते दोळे दांकून गेल्यात. हे सैतानान आमच्या धर्मा मुखांतर आमकां थंयसर कुड्डेपणान दवरलां. भाव भयणीनो, तुमी बागी जावन आसात, तुमकां शुभ वार्ता मेळून आसा. देखूनच सांगलें कितले दीस मेळटा आमकां कळीत ना, पूण आमी मागाचे. देखूनच सांग पावल मागता एका क्रिस्तांव सभेंत एकच एक ताचें थंयसर विनवणी आसली. शुभ वार्ता परगट करूंक म्हजे पसत मागा. म्हाका एक बरें भलायकी मेळाचें म्हणून मागूं ना ताणें, मागा म्हणून सांगूं ना,
म्हाका पयशे मेळून दीत म्हणून मागा म्हणून सांगू ना, म्हाका आर्थीक परिस्थिती म्हजी गंभीर आसा म्हणून मागा म्हणून ताणें सांगू ना, भगर म्हज्या तोंडांत सूक्त थंयसर उतरां येवं दित म्हणून मागा म्हणून सांगताले. जायते पटी आमच्या तोंडांत मनशाच्या सैमांत उतरां येतात, देवान दिवची उतरां मात्र म्हज्या तोंडांत येवं दित म्हणून मागा म्हणून ताणें सांगलें. शुभ वार्ता जायत्या लोकांक पावना, आनीक जायतो लोक आत्मीक कुड्डेपणांत आसा. एकल्यां की हें सत कळाचें, तांचें कुड्डेपण वसाचें देखून तुमी मागा म्हणून सांगलें. आज कोण सकड ऑनलायन तुमी आयकून आसात की, तुमी युट्यूबान जावं पुरो, फेसबुकान मुखांतर जावं पुरो, हांगासर तुमी आयकून आसात की तुमी सकड मागा हाच्या पासत हर एका कडेन जेसू क्रिस्ताची ती महिमा परगट करची, ती शुभ वार्ता परगट जायचे. जर तर परगट जायना जाल्यार लोक कितें जाता म्हळ्यार क्रिस्तांव जावन जेसू जेसू म्हणून सांगून थंयसर कुड्डेपणांची येतात. कितलींगी जाणां क्रिस्तांवां त्या येमकोणान आसतात. कारण कितें म्हळ्यार जेसू केदाळ तांणी पळोवंक ना, जेसूच्या संबंधाक ती येवंक नात, वंचनाक वळख जातात. जू देवा बरी. भाव भयणीनो, ही शुभ वार्ता आमी आयकाचे. पुतान दिल्लें तें सुटका आमचे भितर येचें. पुतान दिल्लें तें सुटका आमकां दिल्या, पूण आमच्या भितर कित्याक येवना म्हळ्यार आमच्या भितर हाडचेंच शुभ वार्ता जावन आसा. खंयची ती शुभ वार्ता जावन आसा? थंयसर शुभ वार्ता जेसू क्रिस्ता विशांतली मात्र जावन आसा. तवळ मात्र ती आयकत आसतना आमच्या भितर तें रक्षण येता. आमकां रक्षण असो तो आनंद आमच्या भितर भरता. आमकां अर्थ जावच्या रितीन आमी सांगचें जाल्यार जैला भितर एकलो व्यक्ती आसा जाल्यार अपराधी आसा म्हणून चिंत्या. त्या जैला भितर ताका तुमी मसाल दोसे दिल्यार, बिरयानी दिल्यार, जैला भितर ताका कितेंय करून दिल्यार ताका संतोश आसना. ह्या धर्मांत तशेंच तुमकां कितेंच पाड दिना. बिरयानी दिता, मसाल दोसे दिता, थंयसर काजार करून दिता, वेडिंग एनिवर्सरी जाता, बर्थडे जाता, हर एक जाता, पूण कितेंगी एक उणेंपण सकड आसा. आमच्या धर्मसभेंत कितें उणेंपण आसा? कितें उणेंपण ना, सकड आसा. पूण कित्याक समाधानान आमकां जिवंक जायना? कित्याक आमी संवसारांत बेगलें जावन आमकां जिवंक जायना? कित्याक सस्नीक जिविता पासून मात्र जिवंक जायना? कित्याक आमच्या पयशांची आशा आमच्या तोंड वसना, सोडूंक जायना आमकां? कित्याक संवसारा वयली ओडणी आमच्या तोंड उणें जायना? तूं बिरयानी खावन आसाय वय, मसाल दोसे तूं खावन आसाय, तुका मस्तू भारी बरें रुचीक तूं खावन आसाय, इवनिंग स्नॅक्स तुका पानीपुरी मेळटा, काजारी जालें, पूण तूं जैलांत आसाय. तूं सेंट्रल जैला भितर आसाय. जैला भितर आसून तूं कितलेंय बरें जेवण, कितलेंय बरें वस्तूर, कितलेंय तुका सांगाती मेळोंक पुरो, थंयच तुका भुरगीं जालीं, थंयच तुका हर एक मेळ्ळ्यार तुज्या जिवितांत तुका समाधान म्हणलें आसना. कारण कितें म्हळ्यार तूं थंयसर जैला भितर आसाय. तेंच जावन आसा ह्या संवसारांत. कॅरिझमॅटीक प्रेयर्स आमी आतांची कॅरिझमॅटीक प्रेयर्स आमी पळयल्या प्रकार जायत्या कडेन तुमकां सगळ्यांकी आनीकी चड बंदन घालून दवरतात. पवित्रत्म्या विशांत जायते सांगतात, अन्य भाशे विशांत सांगतात. तुमच्या थंयसर माथ्यार हात दवरून थंयसर तेल मागून थंयसर मागतात, पूण जाल्यारय तुमी जैलांत आसात. पाटी आयल्या उपरांत बायबल उखल्ल्या उपरांत तुमकां उखलूंक सोडिनात. बायबला विशांत थंयसर बोधन आसता, ध्यान आसता. थंयसर बायबल वासीचे सस्नीक जिवीत आसा, पवित्रत्म तुमचें थंय आसा, पवित्रत्म्याची सकत तुमचे वयर येताना थंयसर तुमी सक्तेन बरतात म्हणलें नाटक तुमचें थंय जाता. पूण घरा वचून तुमी जर तर बायबल उखलून तुमी देवल्यार थंयच तुमकां विरोध रावतात, तेंच विरोध रावतात. चिंतून पळया. आमी सांगच्यान कितें सूख आसल्यार तुमी सारयत. कारण कितें म्हळ्यार हेंच जावन आसा ह्या संवसारांत. हर एका जाती धर्मांत जावचें, हर एका डिनॉमिनेशन जावचें, हेंच जावन आसा. तुमी बायबल वाचा, शुभ वार्ता तुमच्या भितर येवं दी. तवळ कितें जाता म्हळ्यार
हे सक्कड परदे काण उडयता. सक्कड परदे थंयसर बेसां जातात. तवळकीत आमकां सारकें दिसता. तुका जेजू क्रिस्ताचें तोंड मुखामळ पळोवंक जाता. यू कॅन सी द फेस ऑफ युअर रिडीमर जीसस क्रायस्ट. यू कॅन सी द फेस ऑफ युअर सेवियर. तेंच जैलांत आशिल्ल्याक बेल दिवन भायर हाडल्यार ताका एक पेज निस्पेज तुमी दिल्यार संतोशान ते निस्पेज पिवन न्हिदता. जैला भितर तुवें बिर्याणी दिल्यारी मसाला दोसे दिल्यारी थंयसर संतोश ना, थंयसर न्हिदूंक जायना, समाधान थंयसर ना. पूण जैलांतल्यान भायर आयल्या उपरांत ताका थंयसर निस्पेज दिल्यारी, ल्हानशी एक थंयसर च्या दिल्यारी ताका तृप्ती आसा. जर तर थंयसर जेवण ना जाल्यार ताका थंयसर समाधान जावन नासता. थंयसर ताका कोणी चेडूं दिना जाल्यार तो समाधान आसता. वेडिंग एनिवर्सरी ना जाल्यार थंयसर समाधान तो आसता. भितर सकड केल्यार आमी समाधान आसना. आमी पळय आमी जायते परबां करता, आमी नेंगी फेस्तां करता. आमी आमकां आसचें फेस्तां कोणायकी ना, दुसऱ्या कोणायकी ना. आमकां आसचें तसलें टेंशन कोणायकी ना. आमकां आसचें तसलें ना समाधान कोणायकी ना. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या कुड्डेपणांत आशिल्ल्या वरवीं. 2 कोरिंथियन्स कोरिंतकारांक बरयल्लें पत्र 2 पत्र 4:4 थंयसर आमकां सांगता. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4:4 सांगता, सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुड्ड्यो केल्यात. पळया, सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनांत. क्रिस्ताची महिमा कित्याक आमकां पळोवंक जायना म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या अधिपतीन म्हळ्यार सैतानान अविश्वासी मोती कुड्ड्यो केल्यात. कोणा मुखांतर? धार्मिकते मुखांतर, धर्मा मुखांतर कुड्डे केला. धर्माच्या नांवान, देवाच्या नांवान, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, दुसऱ्या कोणाच्या नांवान न्ही. सैतानान मनशाचे मोती, अविश्वासी मोती मग थंयसर पडदो घालून तांणी पळयनातल्या बरी थंयसर पडदो घालून दवरला. थंयसर पडदो आसा मोदें. म्हाका आनी तुका मोदें एक पडदो घालून दवरल्यार आमी तुमकां दिसता मगी. एक व्यक्ती रावला आनी एकलो व्यक्ती रावला, ताच्या मोदें जर तर पडदो ओडल्यार थंयसर खंयचोय संपर्क आसता गी, पळोवंक जाता गी, जायना. एकलो उलयता आनी एकलोय उलयता पूण थंयसर कितेंच आयकना, कितेंच संबंद ना. थंयसर ते पोरण्या सोल्ल्यांत पवित्र स्थान आनी भोव पवित्र स्थाना मदें भोव थंयसर फरक आसलो आनी थंयसर एक पडदो आसलो. पूण जेजू क्रिस्त कुर्सार प्राण त्याग करतना थंयसर कितें जालें? थंयसर एक व्हडलो फाळो जालो. थंयसर पडदो थंयसर वयर तावन सेखेल मुशेर तो पिंजून गेलो. ते सादारण थंयसर अर्दे इंच थिकनेस आसचो तो पडदो न्ही, तसलें लुगाट न्ही. थंयसर सांगच्या प्रकार 6 इंचाचो तो एक पडदो जावन आसा. तसलें वस्तूर जावन आसलें त्या पडद्याक घाल्लें. थंयसर जायत्या त्या हस्त्यांक घालून ओडल्यार तो पिंजानाकय तितलो व्हडलो पडदो, तितलो घट पडदो वयर तावन सेकेल पर्यांत पिंजलो. म्हळ्यार कशें तें? जेजू क्रिस्त त्या थंयसर जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्साच्या मरणा वेळार कितें जावन आसलें जेरुसलेमांत? पास्क बली थंय जावन आसली. पास्काची ती बली थंयसर जावन आसली. थंयसर प्रधान याजकान भितर वचून थंयसर बली भेटोवंक आसली. हांगासर थंय जण पडद्याच्या इश्टान आसलें. पडदो आड आसलो. भितर प्रधान याजक भितर रावून थंयसर बली भेटयल्लें तें रगत, शेळयेचें रगत काणयोन तो भितर गेल्लो. पूण जेजू क्रिस्त पाप काडची शेळी तो जावन, संवसाराचे पाताक काडची ती शेळी जावन, देवाची शेळी तो जावन थंयसर कुर्सार तो उमकाळटा आसतना, मरता आसतना देवाचो राग, देवाचो क्रोध थंयसर निवून गेलो. आनी देवान सांगलें, आज म्हाका आनी ह्या मनशांक थंयसर कसलोच क्रोध ना, आज तावन कोणेय भितर येवेत म्हणून सांगलें. कोणेय हाच्या भितर येवयेत म्हणून जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडीच्या त्या पडद्या मुखांतर सर्गाक वयचें तें बागील उक्तें करून दिलें. सगळ्यांक विचित्र बगलें, हें कोणें पिंजून काडलें म्हणून. भोव पवित्र स्थानाक वचूंक कोणाय की ना जुदेवांच्या धर्मा प्रकार, एकल्यान मात्र वचयत.
प्रधान याजकान मात्र प्रिश्टांक याजकांक नातलें थंयसर पवित्र जागो मात्र जण ताच्या भायर आसलें. पूण एकल्याक मात्र वचूंक जातालें, तो जावन आसा प्रधान याजकाक. ह्या वर्साक एक फावटी मात्र भितर गेल्लो पाटी येता गी म्हणून आमकां गॅरंटी ना. पूण आमचो प्रधान याजक जेसू क्रिस्त कोणायचे रगत खंयच्याय शेळयेचे रगत घेवन वचुना, बगर ताचें स्वंत रगत काणयोन बापा लागीं गेलो आनी तो परत पाटी येता. 100% तो पाटी येता. कोणाक आपून व्हरूंक येता. हे सकट कोण सकट परद्याच्या फाटल्यान पिंजून गेल्ल्या त्या परद्याच्या फाटल्यान रावून कोण सकट जेसूच्या येण्याक राखून आसात नेंगी. जेसू गेल्लो तो परत येता. प्रधान याजक जेसू परत फाटी येता म्हणून राखून रावल्ल्यांक सगळ्यांकी त्या परद्याच्या भितर आपूण व्हरूंक जेसू क्रिस्त येता. त्या बरवशान जिवन चिंच जावन आसात नीज क्रिस्तांवां. हें सकट बायबलांत आसचीं उतरां जायत गे. खंय सकट आसा, खंय आसा? हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 10 हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 10 हेब्रेव चॅप्टर 10 थँक्यू जीजस 19-20 थंयसर आसा. तर भावा भयणीनो, जेसूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां पुरतें धैर्य मेळटा. पडद्यांतल्यान उतरून वेची एक ना एक जी वाट ताणें आमकां उगडल्या, तो पडदो म्हळ्यार ताची सुकूड जावन आसा. ताच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक पळया. ताच्या रक्ता वरवीं, जेसू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं सर्गा भितर असो जागो जावन आसा. सर्गाच्या गी दुसरो श्रेश्ठ जागो खंयचोय आसा गे. सर्गाक वचूंक देवान तुका परमिशन दिलां जाल्यार दुसरो खंय तुका वचूंक जाय. दुसरें खंय तूं येताय. देवाचें हाजारपणाक येवचें भाग, एक भाग आमकां देवान जे कोणा मुखांतर आमकां दिला आमकां कळीत आसा. जेसू क्रिस्ता मुखांतर आमकां दिलां. हें आमकां अर्थ जाल्यार आमकां ह्या संवसारांत खंय वसाचें म्हणून आमकां भोगना. खंय वसाचें म्हणून भोगता गे. ह्या संवसारांत आसच्या खंयचो जागो, ह्या संवसारांत असो खंयचो जागो सर्गाच्या की बरो जावन आसा. खंयचो श्रेश्ठ जागो खंयचोय ह्या संवसारांत आसा गी. खंयचोय आसा गी. सर्गाक वचूंक प्रवेश जावंक आमकां एक अवकाश करून दिला जेसू क्रिस्तान. तर ताच्या भितर कोण सकट प्रवेश जाता? कोण सकट त्या बरवशान पळोवंक रावला. त्या प्रधान याजक जेसू क्रिस्ता थंय बरवसो दवरून तो येता म्हणून राखून रावलेल्यांक थंय वेची वाट थंय उक्ती जाल्या. तांकां थंयसर अवकाश आसा. जर तर हांव तूं कोणी थंयसर ह्या एका निरीक्षण बरवशान जियेता जाल्यार तांकां अवकाश आसा. केवल आयतारा येवन वचून गेल्ल्यांक न्ही, हर एक पेस्तां करून बसुल्ल्यांक आसा गी ना गे म्हाका गुर्तू ना. पूण जर तर जेसू क्रिस्त येता म्हणून राखून रावल्ल्यांक, ताचें येणें राखून रावल्ल्याक हर एकल्याक खंडीत जावन ताच्या सांगाता वचूंक थंयसर चॅप्टर 9:21 थंयसर सांगता. हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 9:21. ह्या शिवाय देवाच्या घरचें कारबडपण सोलोवन एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजांनी थीर बावार्थाचे खात्रेन आमी नितळ जाल्या वय. दुसरें खंयचें बलिदान आमकां ना. आमकां कळीत आसा कोणी सांगतीत जाल्यार पातकाचें बारीकपण हांव करता म्हळ्यार खंडीत थंयसर कोणी ना. थंयसर सैतानाचे एजंट ते जावन आसतात. तुमकां पर्दो घालना थंयसर तुमकां दाखून दवरलां तुमचे वयर पाताक आसा, शिराप आसा, हांव तुमकां परिहार करता म्हणून कोणी सांगतात जाल्यार ह्या एका उतरा विरोध हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 9:28 विरोध जावन आसात. ते क्रिस्ताचे विरोध ते जावन आसात. परत आमी वाचया चॅप्टर हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 9:28 पळया.
सोमेस्त मनशांचे पाप काडचे खातीर पळया हर एक मनशाचे पाप ताणें काडचे खातीर एकच पावटी भेटोवन दिलो. पळया कितले पावटी 3 पावटींगी कितले पावटी एकच पावटी ताणें भेटोवन दिलो. हर एका काळा पासून सोमेस्त मनशांचे पातकां काडूंक. खंयचो काळ तो खंयचे काळ आसात संवसाराच्या रचने थावन संवसाराच्या अखेरी पर्यंत हर एका काळाक एकच पावटी हर एका काळाक हर एका मनशा पासून समेस्त मनशा पासून वन्स फॉर ऑल द टायम ऑल द पीपल टू रिसीव द फॉरगिवनेस ऑफ सिन. सोमेस्त मनशांच्या पातकां खातीर हर एका मनशाच्या पातका पासून जेजू क्रिस्त ताणें एकच पावटी भेटोवन दिलो. त्या बलिदानाक तितली सकत आसा भाव भयणीनो. त्या जेजू क्रिस्ताच्या त्या क्रुसाच्या मरणाक ताच्या त्या बलिदानाक तितली सकत आसा. पूण ह्या पावर आमकां केदाळ अर्थ जाता म्हळ्यार शुभ वार्ता केदाळ आमकां अर्थ जाताना आमी आसा म्हणून आमी सांगलें बई. पूण तुका केदाळ अर्थ जाता म्हळ्यार शुभ वार्ता तूं केदाळ आयकताय ताचे थंय वावर्त दवरताय तवळ. उणें म्हळ्यार 6 म्हयने म्हणी तुमी शुभ वार्ता तुमी आयकल्यार खंडीत ह्या एका बलिदाना विशांत ताची सखत तुमकां अर्थ जाता. जेजू क्रिस्ताचो त्याग तुमकां आमकां अर्थ जाता. आतां केवल इन्फॉर्मेशन मात्र आमकां मेळून आसा पूण आमच्या काळजा भितर तें येचें न्ही. त्या पर्दो तो 100 इंचाचो पर्दो न्ही बगर आच्या की 6 पर्दे आसात. लेयर पर्दे आमच्या भितर आसात. हे सकड लेयर आमचे थावन काण उडयचे जाल्यार तितलें सुलाभ न्ही. हाका मस्त वेळ लागता. हर एका रितीचे अविश्वास अज्ञान ते मूढनंबिके थंयसर ते आसचे हर एक काण उडोवंक शकता. शुभ वार्ता मात्र मनशाक तें काडूंक जायना. आमी कर्टन पिंदयेत इगर्जीचे कर्टन पिंदयेत वा खंयचे दुसरे कर्टन आमी पिंदयेत पूण थंयसर हांगासर आसचे कर्टन पिंदून काही प्रयोजन ना. बगर आमच्या भितर आसचो थंयसर आत्मीक रितीचे थंयसर आत्मीक कुड्डेपणाचे ते पर्दे ते आमी पिंदून काडचे. थंयसर अज्ञानाचे अविश्वासाचे पर्दे ते काण उडयचे. हाका होली स्पिरीट पवित्र आत्म्यान मात्र ते खांतरूंक शकता. पवित्र आत्मो थंयसर एक खातर तो जावन आसा. पवित्र आत्मो थंयसर पवित्र आत्मो थंय खातर वग जायचे जाल्यार ताका एक हात जायचे. खंयचे ती हात जावन आसा तो जावन आसा देवाची उतरां जावन आसात. शुभ वार्ता परगट करता आसतना होली स्पिरीट म्हणलो ती एक खातर थंयसर मूव जाता. मनशाच्या भितर थंयसर मूव जाता आसतना कितें जाता मनशाच्या मोती भितर आसचे हर एक थंयसर अविश्वास अज्ञान खट्ट करता. हर एका तरेचे कुडीचे सैंब थंय खट्ट करता. आदामचे सैंब खट्ट करता. खातर कट करची मात्र न्ही नवो स्वभाव थंयसर स्टिच करता. कटिंग आनी स्टिच करता. कट आनी स्टिच करचें मिशीन कितें स्टिच करता भावार्थ स्टिच करता. आमच्या भितर डबल एज स्टोर्ड आमकां गोत्ता आसा दंदारीची थालवार जावन आसा. जेजू क्रिस्ताची उतरां हांगासर कट्टी करता थंयसर आनी एक कडेन आमकां शिंवता. एक कडेन कट करता एक कडेन आमकां थंयसर संबंदां काडटा थंयसर जोडण करता. आमचे आसते मूढनंबिके आमचे तें आसलें थंयसर भावार्थ आमचे तें हाडटा. अज्ञान काण उडोवन खातर काण आमचे थंय जाणवाय हाडटा. तेदाळ आमकां थंयसर रिलॅक्स जाता आमकां फ्री जाता. तवळ आमच्या मोतीन कितें येता गोतागी आमचे भितर असो अविश्वास अज्ञान पुरो गेल्या उपरांत आमकां कितें जाता म्हळ्यार आमचे भितर HOPE म्हळ्यार होप भावार्थ बरोसो आमचे थंय येता. नाजाल्यार आमी डम्मी जावन आसता. पर्दो आसता. पर्दो घालून आमी आसता. पर्दो आसून आमी हालेलुया म्हणटा. जुदेवान केल्ले बरी थंयसर जुदेवांच्या थंयसर मुखार पर्दो आसलो आनी देवा देवा म्हणून बोबो घालना आसले. देवान पळोवचें तितलें पळयलें. एक दीस कोणायचें टच नासतना कोणायचें थंयसर कोणायचें बॉल नासतना देवानच तें काण उडयलें. हें देवान करचें काम जावन आसा. मनशाचें रक्षण मनशाचें काम न्ही
बगर देवाचें काम जावन आसा. म्हाका आनी तुका बचाव करूंक कोणीय पंडितांक आमकां जायना, धार्मीक व्यक्तींक जायना, कोणी कॅरिझमॅटीक व्यक्तींक जायना, खंयच्याय रिट्रीट सेंटराक जायना, खंयच्याय पास्टर्सांक जायना, फादर्सांक जायना, कोणी पोपाक बिशपाक वा कोणाय सेंट्सांक जायना, कोणी देवदूतांक जायना. बगर अल्टिमेट इट इज द वर्क ऑफ गॉड. इट इज द वर्क ऑफ जीसस क्राइस्ट द सन ऑफ गॉड. देवाचें काम तें जावन आसा, देवाच्या पुताचें काम जावन आसा, जेजू क्रिस्ताचें काम जावन आसा. आमी कोण जावन आसा? आमी एजंट मात्र जावन आसा. आमी एम्बेसिडर्स म्हणटात न्ही थंयसर सांपावलो, आमी ती मात्र एम्बेसिडर्स जावन आसा. खंयच्याचे एम्बेसिडर्स जावन आसा? गॉस्पलाचें, ह्या शुभ वार्तेचें काम आमकां दिलां. हेंच आमकां काम जावन आसा. धर्मसभेचें काम कितें जावन आसा म्हळ्यार एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 3:20 थंयसर आसा. इगर्ज मातेचें काम कितें म्हळ्यार थंयसर देवाचें थंयसर ती आसची ती जाणवाय, थंयसर मॅनिफोल्ड विजडम ते आमकां प्रगट जावं टू द पीपल ऑफ गॉड. देवाची ती जाणवाय ह्या संवसारान मेळचे ते जाणवाय न्ही, ह्या सेमिनरींत वा खंयचेय कडेन युनिवर्सिटींत रिट्रीट सेंटरान मेळची ती सली जाणवाय न्ही. बगर ही जाणवाय मेळची आमकां होली स्पिरिटा मुखांतर आमच्या भितर जावचें प्रकटण जावन आसा. शुभ वार्ते मुखांतर आमकां तें मेळटा. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, गो एंड प्रोक्लेम द गॉस्पल. सगळ्यांकी ते प्रोक्लेम करा, सो बी पीपल वील बी सेव्ड. वय तांच्या भितरचे अज्ञान अविश्वास म्हणलो अर्दो तांचो थंयसर फाळून पडटा आनी ती फ्री जातात आनी तांकां वळख मेळटा तांच्या डॅडीची. दे वील कम टू नो देअर डॅडी, लॉर्ड गॉड अँड सेवियर. बाप मेळटा, आब्बा बाप मेळटा. नीज बाप कोण म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा. त्या परदेच्या भितर येता आसतना नीज जावन थंयसर सोडवणदार सुटका दिल्लो रक्षक कोण म्हणून थंयसर आमकां मेळटा. तवळ तोमासान थंयसर सांगलें, म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हणून थंयसर आड पडलो न्ही गे, म्हजो देव म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणून ताणें आपयलें. पळया, नीज जेजू देवा म्हज्या देवा म्हणून आपयल्लो एकलोच शीस जावन आसा. दुसऱ्या कोणाय शिसांनी म्हज्या देवा म्हणून आपोवना. तशेंच भितर आशिल्ल्या त्या अविश्वासाच्या पडद्यांत हांव हर एक कडेन आसा. आमच्या क्रिस्तांवांच्या मतींत आसचे असलोच आज अविश्वास जावन आसा. आमी बावार्थी म्हणून पर्दो घालून आमी जिवन आसा. शुभ वार्ता परगट जाल्यार आमकां कळटा आमी घाल्लो पर्दो मात्र जावन आसा म्हणून. तवळ पर्यंत आमी घाल्लें थंयसर येंत नीज म्हणून आमी जियेता. देखूनच शुभ वार्तेक जायते थंयसर विरोधी जावन आसात. कोणी शुभ वार्ता तांकां रुसाना. ती आमी आयकल्ल्या प्रकार दुसरें कोरिंथ्यांक बरयल्ल्या पत्रांत 4:4 दुसरें कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र 4:4 थंयसर आसा, सुवार्तेचो उस वाडत आनी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन सारकें आमी अर्थ करया. कित्याक ती पळयनात, कित्याक तांच्यो मोती कुड्डो जाल्यात म्हळ्यार थंयसर सुवार्तेचो तांणी उस वाड पळयनाये. बावार्थाचो उसारणी आमी करता, सतमंता देवाक सरपदवेदारा बापाक म्हणून सांगून आमी ताचो विरोध जियेल्यार कसलो बावार्थ आमचो? हालेलुया म्हणून सांगून थंयसर जिवनांत आमचो बावार्थ ना जाल्यार फेथ विदाउट एक्शन इज डेड म्हणटात. कितली इगर्ज्यो थंयसर मोडी जावन गेल्यांत. जायती क्रिस्तांवां थंयसर जीव आसची मोडी जावन गेल्यांत. बावार्थ ना, तोंडांत आसा बावार्थ, थंयसर फोटोय आसा, कुरीस आसा, सकड आसा, पूण जिणी वॉट इज द फोकस ऑफ युअर लायफ? तुज्या जिवनाचे उद्देश कितें? सर्गाक वचचें म्हणून गी जेजू येता, हांवें तयार रावा जें म्हणलें उद्देश आसा गी. हें कित्याक जायना म्हळ्यार आमच्या मनशां मदें, कित्याक म्हळ्यार देवाचें तें जाणवाय प्रकट जातेत ना. तेंत मेळनातल्या बरी सैतानान थंयसर बंद करून दवरलां. तुमच्या मुखांत सुवार्ता परगट जावन दी. एकलो मणी थंयसर रक्षण जोडून दी. एक पातकी जर तर परिवर्तन जावन थंयसर जिणी बदलीत जाल्यार सर्गार थंयसर संतोश पावता. परिवर्तन जाल्लो एक पातक्या मुखांत सर्गार संतोश जाता. तुमी उसारच्या त्या शुभ वार्तेक सकत आसा, तुमच्या मुखांतर तें जावं दी. एकलो मणी येवं दी. आयच्या धर्मांत आमकां गोत आसा कितें करता गोता गे, आनी की चड धर्मिश्ट आमी कशें जावचें.
म्हणून दाखोवन दिता. धर्मिश्ट हांव न्हू, थंयसर धर्म पालन करचें देवाक थंयसर खंयचेय थंयसर संतोश ना. बगर रिपेंट जावचें, तुजें मन थंयसर कुडके जाल्लें मन थंयसर तें पळयता. पातकाक पाठ केले पश्चाताप भोगचें तें मन देव पळयता. कश्टांत हांव मोत मोडुल्ली न्ही, बगर थंयसर डिवोर्स जालें म्हणून मोडुल्लें मन न्ही, बगर थंयसर अय्यो देवा म्हज्या देवा तुजे विरोध हांवें पातां केलें न्ही गी. म्हजी कूड देवाचें मंदीर तुवें दिलें जाल्यार हांवें तें पाड केलें न्ही गी. तुजी वळख नासतना हांव जियेली न्ही गी, जियेलो न्ही गी. ऑगस्टिनाक जाल्लें तेंच मोडुल्लें मन. ओ अनंत सौंदर्य म्हणटा, सोबीत तूं जावन आसाय. तुका अनुभव करूंक इतलो वेळ जालो गी म्हाका म्हणून. आय एम सॉरी म्हणून थंयसर ताचें मोडुल्लें तें मन देव पळयता आनी देव मेस्वाता. जेजू क्रिस्ताचें प्रकटण ताका जाता. ताका जाल्लें प्रकटण समेत आज प्रकटण जावन कोणी परगट करतेत ना. साम पाऊलाक प्रकटण जाल्ल्या बरीच ताकाय तशेंच ऑगस्टिनाकी जायती प्रकटण मेळ्ळ्यांत. तेंय सैतानान दांकून दवरलां. ताका मेळ्ळें प्रकटण जर तर थंयसर परगट केल्यार ह्या कातोलीक थंयसर सभेंत व्हडलें एक उज्जीवन जाता. देवाची खुशी आसा जाल्यार खंडीत मुखल्या दिसांनी थंयसर परगट जातलें. हें जाता केदाळा म्हळ्यार शुभ वार्ते मुखांतर मात्र. बेश्टें देवाचें उतार न्ही, बगर पर्टिक्युलर गॉस्पल शुभ वार्ता. शुभ वार्ता म्हणटाना मातेव मार्क लूक जोव न्ही. जेजू क्रिस्ता विशांत मरण वा कुर्साचो संदेश जावन आसा शुभ वार्ता. तेंच एक विशय सांगूंक इतलो व्हडलो बायबल आसा, इतले इगर्ज आसा, इगर्ज माता आसा, संस्कार कितें सकट दवरलां ते सकट शुभ वार्ते विशांत म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें तें मरण परगट करूंक तें आसा सकट. जेजू क्रिस्ताची मेसेज, ती क्रुसिफायड मेसेज मस्ट बी प्रीच्ड. जर तर ती परगट जाय जाल्यार थंयसर मनीस थंयसर बिलीव करता आनी थंय सेव जाता. हाका विरोध एकलोच सैतान मात्र. सैतान मनशांक उपयोग करता, जायत्या मनशांक उपयोग करता ही सुवार्ता परगट जायनातले वरवीं. तेंत आमी वाचल्लें 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4:4. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळोवं नये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुड्ड्यो केल्यात. हांचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सखानांत. कित्याक मनशांच्यो मोती ताणें थंयसर कुड्ड्यो केल्यात. Satan has blinded their inner eyes, spiritual eyes. आज जायते स्पिरिच्युअल लिडर्स आसात आमचे बरी. जेजूक दाखयनात. जेजू आसा म्हणून आमी सांगता, जेजू येता म्हणून सांगता, जेजू विशांत आमी सांगता, पूण जेजू एक्सपिरियन्स करूंक जायना जायत्या जाणांक. तर शुभ वार्ता खंयची शुभ वार्ता आमी परगट करना जावं. न्यूज शुभ वार्ते मुखांतर कोणेय एकल्याक म्हणी 30% जावं पुरो, 30% जावं पुरो जेजूचो अनुभव तुमकां मेळटा. थंयसर रियालिटी ऑफ गॉड, रियालिटी ऑफ क्रायस्ट आमच्या भितर जाता. तें जायना जाल्यार आमी तुमकां डिसीव करना जावं म्हणून अर्थ जावन आसा. काणी सांगल्याक येवं हांव, काणी सांगूंक आमी येवं हांव. टू प्रोक्लेम क्रायस्ट क्रुसिफायड, प्रोक्लेम द पावर ऑफ गॉड. देवाची सकत आमी परगट करूंक आमी आयला. खंयची काणी सांगूंक, खंयचे विशय सांगूंक आमी येवं हांव. देवाचे उतार जिवंत जावन आसा, क्रियात्मकतें जावन आसा. ते आमच्या भितर काम करता. आमच्या भितर आसलें कितें सकट नाका जाल्लें तें काण उडयता, कातर उडयता. आमच्या भितर आसलें आमकां नवे मनीस करता. आमच्या घरांत शुभ वार्ता परगट करया म्हळ्यार जर हर एकली शुभ वार्ता परगट करची जाया. हर एकली जाणां नवीं जातात, नवें संवदानकां मेळटा, बापाक खुशी जाता. हें जायचें आयच्या काळार आमचें थंय जायचें. आज मनशानय जाय बगर आत्मे आदाय जायचे, आत्मे रक्षण जायचें, रक्षणाक येयचें.
हे आत्म्यरक्षणाचें काम जावन आसा म्हजें आनी तुजें. हें कशें जाता? शुभार्ते मुखांत्र जाता. सैतान कुड्ड्यो केल्ल्यो मोती थंयसर ते कुड्डेपण काण उडोवची सकत शुभार्तेक आसा, देवाच्या उतराक आसा, देवाच्या सुवार्तेक आसा. हें काण उडयल्यार मोतीचे पडदे काण उडयल्यार खंडीत सर्ग ह्या भुमींत आमकां अनुभव करूंक जाता. सर्ग अनुभव करूंक जाता ह्या भुमींतच. तो अनुभव आमच्या हांगासर मेळ्ळ्यार कितें जाता म्हण आनी मुखार आमी जेजू खातीर जियेता म्हण आमी देंवता. आनी जियेल्यार मेल्यार जेजू खातीर म्हणून आमी जियेता. ह्या संवसारांत सेटल जायचें म्हणटात न्ही. उतराच्या प्रकार सिरियसली आमी पळयल्यार आमी हेमखोंडान सेटल जावंक आशा करनासाव म्हणून अर्थ. शुभ वार्ता आमचे भितर आसले ते पडदे काण उडयता आसतना आमकां कळीत जाता की इतले दीस आमी आशा केल्ली हेमखोंडाक वचूंक म्हणून. हो संवसार गलीज म्हणून आमकां कळटा. केदाळा आमकां क्रिस्ताची वळख आमच्या भितर जाता आसतना देखून सुद्दां इतले सांत भक्त थंयसर मनशांक सोडून, घर सोडून, तांचे थंयसर व्हडपण सोडून, अधिकार सोडून, तांचे आस्त सोडून, सूख सोडून, सकट सोडून ते रानाक गेले. थंयसर त्या मनीस नातल्या जाग्यांनी वचून ते जियेले, मरुभुमींत ते जियेले. आज आमी तांचे पेस्तांकन बसल्या. तांकां प्रकट जाल्ली ती शुभ वार्ता आमच्या भितर प्रकट जायचे आमच्या भितर. तांकां अर्थ जालें. हांगासर रावले म्हजी काणी तितलीच, म्हजो आत्मो बाचाव जायचे म्हणून ते गेले. देखून भाव भयणीनो, ही शुभ वार्ते खातीर तुजेर काळीज सोडली. ही शुभ वार्ता आमच्या भितर कितें हाडून येता? थंयसर होप हाडून येता, बरवसो हाडून येता. होप ऑफ वॉट? कालें तें रोमाकारांक बरें, हिब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 9:29 आमकां गोत आसा. हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 9:28 पळया. थंयसर सोमेस्त मनशांचे पाप काडचे खातीर एकच पावटी क्रिस्ताक भेटोवन दिलो, पूण तो परत्यान येतलो. पळया, हांगासर बलिदान भेटोवन जालें, पूण तो परत्यान येतलो. पळया, बली अर्पण जालें, पातकाचें परिहार जालें, टेटलेस्टाय म्हणून जेजू क्रिस्तान इट इज फिनिश्ड म्हळें. इट इज फिनिश म्हळ्यार खंयचें फिनिश जालें? मनशा सैबाचें रक्षणाक जाय जाल्लें, पातकाचे परिहाराक जावन जाय जाल्लें. परिहार बली सकड संपूर्ण जाली म्हणून देवा कडेन बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपोवन दिता म्हणून खामोग दिलें म्हणून सांगता जेजू क्रिस्त. देखून जेजू क्रिस्त म्हणटा पातकाक परिहार, पातकाच्या परिहाराक दुसरी बली ना, जेजू क्रिस्ताची बली. मात्र जेजू क्रिस्त येवच्या मशेर थंयसर बरोवशान रावून हें म्हज्या उडासा करा म्हळें जेजू क्रिस्तान. पूण आज एक आचरण मात्र जावन गेलां. पार्ट ऑफ आर रिलिजियस रिच्युअल म्हणल्यार बरी तें जावन जालां, आमी करून घालां. पूण आदल्या धर्मसभेंत अशें नासलें. बगर हें उंडो मोडसो ती एक संस्कार थंयसर पवित्र बलिदान. दोन विशय तांकां उडासाक येताले. एक खंयचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त म्हज्या खातीर मेला, म्हज्या पतका खातीर तो परिहार जावन तो मेला, देखून हांव आतां पातकी न्हय. दुसरें कितें? म्हाका आपोवन व्हरूंक जेजू क्रिस्त येता. ताच्या येण्याक हांव राखून रावलां, हांव त्या बरोवशान आसा. आमी तोंडान सांगता आनी घरा वेता. टेंशन थंयसर साडी सांगून मोस करन आमी जिवन आसा. कारण कितें? थंयसर आमच्या भितर पर्दो आसा. पूण हांगासर उतार सांगता जेजू येता. पयले पटी आयलो, जेजू क्रिस्तान फिनीश केलें, पुरा पातकाचें परिहार जालो. दुसरें कितें म्हणटा थंयसर जेजू परत्यान येतलो. पळया, जेजू परत्यान येतलो. पळया, आमी परत सांगया, जेजू परत्यान येतलो. काळजा थावन पातयेणी दवरून आमी म्हणया. पळया, जेजू परत्यान येतलो. पळया, जेजू परत्यान येतलो. जेजू परत्यान येतलो. कोण परत्यान येता?
जेजू क्रिस्त परत्यान येता केदाळा येता. केदाळा जाता म्हण तुमकां कळीत आसा गी खंयच्या घडये जावंक पुरो. जेजू क्रिस्तान सांगलें बरी सोरा बरी हांव येता म्हूण सांगलां. केदाळे म्हण येवंक पुरो जेजू क्रिस्त आतां येवंक पुरो. ताचे उपरांत 1 घंटो सोडून येवंक पुरो, 3 वर्सां सोडून येवंक पुरो. तर केदाळा प्रत्यक्ष जाता म्हणून गोत्तू ना जाल्यार हर एका घडये तो येता म्हणून हांवें राखून रावूंक आसा. तोत्तू जावन आसा नीज क्रिस्तांव तोसूच खरो बावार्थी जावन आसा. नीज खरो क्रिस्तांव बावार्थी कितें करता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचे येण्याक राखून रावून जियेता. ट्रू क्रिश्चन्स कोण ते ट्रू क्रिश्चन्स जावन आसा? those who are eagerly waiting for the Son of God, appearance of the Son of God. They are the true Christians. आदल्या दमसभेंत बावार्थी आसले, आज ना म्हळ्यार थंयसर हांगासर आसात. ना म्हणना आसात. देवान रहस्य जावन दवरल्यात. येयल्यान सांगलें बरें कोण निनांत हांव एकलोच उरला म्हणलें बरें. पूण तूं एकलोच न्ही मस्त जाणांक हांवें दवरला म्हणून देव सांगता म्हणल्या बरी. हांगासर देवान दवरलां शुभ वार्ता धरून जियेतल्या जायत्या जाणांक जेजूच्या येण्याक राखून रावल्ल्या पुताचो तो सुटका अनुभव करून जियोवच्या जायत्या जाणांक दवरला ह्या संवसारांत. तुमी जाल्यार भागी जावन आसा तुमी. आमी भागी जायचे. निर्भागी जाल्ल्यांक भागी करचेंच जावन आसा शुभ वार्ता. देखून शुभ वार्ता आमी आयकाचे. अर्थ जावंक आमी मागाचे. पवित्र आत्म्याची मजत मागून आमी मागाचे. तो परत्यान येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्ही म्हळ्यार पाताक परिहार करूंक येना पुरते. बगर जेजू क्रिस्त तो व्हडलो हांव पातकी म्हणून कितेंच प्रयोजन ना. पोलीस येताना थंयसर सोर कितें म्हणटा हांव आनी करना सर आनी करना सूख करना आनी सोरिना म्हणटा. तो पाश्चाताप बघून सांगता की बियान सांगता न्ही गे. थंयसर पाश्चाताप येयचे जाल्यार आतांत येयचे. शुभ वार्ता मुखांतरूच तुजे थंय पाश्चाताप येयचे. तो आनी येता पाताक परिहार करूंक न्ही बगर ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक. पळया येण्याची अत्रेगान आत्तां येता म्हणून अत्रेगान वाट पळोवन रावल्ल्यांक कितें दिवंक तारण दिवच्याक. थंयसर तारण मेळटा. थंयसर संपूर्ण तारण आमकां मेळोवंक सस्नीक जिवीत मेळच्याक. थंयसर कॅन्डलां पेटोवन दवरल्याक थंयसर तारण दिवंक येता गी. बगर न्ही बगर शुभ वार्ता ऐकून पातकाक पाठ करण संवसाराच्या हर एक संगतीक संवसाराक पाठ करण संवसारांत मेकळे जावन जेजू क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे जावन पवित्रपणी जिवन जेजू क्रिस्ताच्या येण्याच्या निरीक्षान बरोवशान हर एकल्यांचो मोगांत समाधानांत पवित्रपणांत जियोंक प्रयत्न करण निरंतर प्रयत्न करण आसच्या. थंयसर जेजूच्या येण्याक राखून रावल्ल्या हर एकल्याक संपूर्ण रितीन तारण दिवच्या खातीर जेजू क्रिस्त येता. त्या एका थंयसर त्या रितीन हांव राखून रावतालें. हांव भागी जावन आसा. ह्या सथा मुखांतर आमचे भितर आसचे थंयसर अविश्वास अज्ञान जेजू क्रिस्तान ते खाण उडयलां. परदे खाण उडयल्यात जेजू क्रिस्तान. आज कितें म्हणी आमचे तावन खाण गेलां गे. आज कितें म्हणी एक इल्ले म्हणी परदे म्हणी कितेंय म्हणी परदो तुटला गे. इल्लें जालां जावं पुरो न्ही गे. कितें गी अर्थ जाला न्ही गी. थोड्यांक सूख जावन अर्थ जालां जावं पुरो. एकच पुटी आमकां सारके रितीन आमकां अर्थ जायना. सर अर्थ जाल्यार आमी सेंट जाता. इल्लें पयलें इल्लें सूख आमकां अर्थ जाता. त्या जेजू क्रिस्त येताना सुदैवान तांकां अर्थ जालें कितें अर्थ जालें सुखूच जावन अर्थ जालें. पूण जेजू क्रिस्त मरून पुनर्जीवन जावन जाल्या उपरांत थंयसर जेजूचे स्वर्गारोहण जाल्या उपरांत जायत्या जाणांक सारक्या रितीन अर्थ जालें सुमार वर्सां उपरांत. तशेंच सांगची सूख न्ही बगर अर्थ जावचें सूख रितीन आमी खाण घेता. कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर कितें म्हळ्यार सूख सत म्हणून आमी खाण येवन जिवन आसा.
सुदैवाचे फॉल्टी तेंत जावन आसलें तांच्या भितर तांच्या मोतींत थंयसर लिगलिजम आसलें, धार्मिकता तांच्या भितर आसली, नियम तांच्या भितर आसले, एंत सत म्हणून आमकां एंत राखता म्हणून ते काणयोन जियेताले. पूण सत येत आसतना सत तांच्या मुखार मनीस जावन येता आसतना तांच्या भितर आसलेल्या नियमाक थंयसर रावूंक जावना. तांकां थंयसर दूख जालें, थंयसर विरोध रावले ते. पूण जेजू क्रिस्तान हर एकल्यांचो मोग केलो, सुदैवांक पयलो ताणें मोग केलो आनी जायते जण भावार्थाक आयले. तशेंच कितल्या जाणांक अर्थ जावना गी, सूख रितीन अर्थ जाला जावंक पुरो, पूण अर्थ जायनासतना खंडीत पवित्रत्म तुमकां खंडीत प्रकट करता. तवळ तुमीच शुभ वार्ता प्रकट करतलीं जातात, जेजू क्रिस्ताक साक्ष तुमी जातात. आमेन.